तुजी सोशी आल्या दोन्या आयच्या मिसांत आमी आमच्या आदल्या सोंपलेल्या फादराक फादर कोन्सेसांव डिसिल्वाक जेजूच्या जिवनपणाचो भागीदार कर म्हूण ताच्या ओतम्या पासत मागुया. आयज वाडदीस समारंभात तांकांय आमच्या मागण्यान दवरुया. Vincent Savio Pires, Dylan D'Souza, Joham Davitoria, Karen Rodrigues, Magdalena Falcao. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. हे पवित्र मिसाचे भेटींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पात कवड करून घेवया. खालतिकायेन दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सरपोतेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपोतदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक भोवूं. आमेन. सोम्या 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 काकूत कर. सोम्या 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 काकूत कर. क्रिस्ता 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 काकूत कर. क्रिस्ता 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 काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. मोहिमा देवाक सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या रया सरपोतदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिल वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा देवाचे शली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आपल्या शिसांक पास्काच्या संतोसाची बरी खबर दिवंक तुज्या एकल्याच पुतान सगळ्यां आदीं मारये मागदालेनाक विचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विनवणेन आमकांय उर्बा दी आनी तुजे मोहिमेच्या राजान तुका पळोवन आमी धादोशी जायशे कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो करो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेतान राजभर चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. बागियोन पावलून कोरिंतकारान बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां तार दिना, कित्याक एकलो सगल्यां खातीर मेला जाल्यार सगलीं मेलीं म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेता तीं आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवन जालो ताचेच खातीर जिवोवच्याक तो सगल्यां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोटी प्रमाणे कोणाकूच आमी अडकना. आनी जरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गोटी प्रमाणे जियेतना अडकलो, तरी आतां आनीक आमी ताका तसो अडकना. म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तो एक नवी रचना, पोरणें गेलें आनी आतां सगळें नवें जालें. देवाचें उतर हें. देवाचे वळख. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणे, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका अंत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काडीस म्हजें आशेता. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक, तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजे तुजी तोखणाय कोत्तेले निरंतरी, दिसान दीस तुका दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी, म्हजे ओंठ मुरगट्टले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें काडीस तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी, तुज्या पातक्यांचे सावडेन पाट्यांचे चावडेन खुशालकायेन मुरगोट्टा. ओ पडे म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता, उजो आत तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयान सांबाळ. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. उद्गार उबे रावया. जय सर्वेश्वरा, जय सर्वेश्वरा, जय सर्वेश्वरा, जय सर्वेश्वरा. मारिये, सांग आमकां खबर वाटेर कितें पडलें. पुनर्जिवन जाल्या जेजूचो देखलो फोण. बोगलो पोरजोड. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora. Sorves por तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. Suava por moren Gesù Cristace shu fortoma. मोयमा तुका सोम्या. सातोड्याच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया भोव सकाळीं आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी गेली. तिणें फोंडावेली फातोर काडली म्हूण डिकली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटाना वडो घालून समाधीन पळय जाल्यार धवी आंगवली न्हेसलोले देव दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांय वाटेन. हांणी तिका म्हळें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हळें, कित्याक म्हज्या सोम्यांक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट पडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हळें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हळें, मारिये. तिणें वळोन ताका म्हळें, राबोनी म्हणगे गुरुजी. जेजू तिका म्हळें, म्हाका धरून रावूं नाका, हांव आजून बापा सोरशी चडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव सोडून वता. मारिया मागदालेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचे शू पोर्तोमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, उजवाड आनी काळोख दोन उरफाटी, लायट अँड डार्कनस. उजवाड आसा थंय काळोख ना आनी काळोख आसा थंय उजवाड ना. बाबा भयणीनो, आयचो नियाळ फुडें व्हरूंक एक ल्हानशी काणी तुमकां सांगता. एक खंय काळो कीट कूड आसलो संवसारांत. उजवाड ह्या कुडान हुंय केन्नाच अणभवूंक ना, उजवाड हुंय केन्नाच पळोवंक ना. सुर्या हुंय वयर रावन ह्या कुडाक पळयतालो, आपली किरणां केन्नाच ह्या कुडाक पावना. हाकाच लागून हुंय सुर्यान ह्या कुडाक इन्विटेशन धाडलें, आमंत्रण धाडलें, एक दीस तूं वयर यो म्हाज्याशी आनी उजवाड कितें तो पळय. हो काळोखी कूड खंय खुशाल जालो आनी उंच खंय एक दीस सुर्याक मेळूंक गेलो. उजवाड खंय पयलेच फावटी ह्या कुडाचेर पडलो, खुशाल जालो आनी खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून खंय ह्या काळोखी कुडान खंय सुर्याक म्हळें, पळय आतां तुवें म्हाका आमंत्रण दिवन हांगासर हाडलाय, एक दीस तूं म्हाजेशी सकयल यो आनी पळय काळोख म्हणचें कितें पळय तें. कांय दीस भरल्या उपरांत हय सुर्या ह्या कुडाशीन गेलो अणभवूंक भोगूंक काळोख म्हणजे कितें पळय तें. सुर्या जेन्ना ह्या काळोखी कुडांत भितर सरलो तेन्ना हूंय ताका काळोख दिसती पडोंक ना, सगलोच उजवाड. ह्या कुळाक खूंय ताणें विचारलें, काळोख खूंय आसा, काळोख खूंय आसा? बाबा भयणीनो, हांव पयलो सांगतालो ते परी, जंय उजवाड आसा थंय काळोख ना. आयच्या दिसा पवित्र सभा बागयोंत मारिया मागदालेनाची परब समोरमता. आमकां न्हू जायते जाणांक मारिया मागदालेनाची रॉंग नोशन आसा, नॅगेटीव नोशन आसा. पातकी मनीस वायट जिवीत जियेताली. हय, मारिया मागदालेन वायट जिवीत जियेताली. पवित्र पुस्तक पासून आमकां सांगता, 7 देंवचार जेजून तिचे वेले काडलोले. पूण जेन्ना ही अस्तुरी जेजूक अणभवता, जेजूचो पोरचोळ आपल्याचेर घेता, तेन्ना तिचें जिवीत काळोखूच उरोना, तिचे जिवितांत उजवाड येता. उजवाड कितें पळय तो ती आपल्या जिवितांत अणभवता. बाबा भयणीनो, एक अस्तुरी कशी जेन्ना जेजू आपली कोश्टाची वाट चलोन वेतालो तेन्ना हो अणभवलेलो उजवाड मारिया मागदालेनाक थार दिना. आनी हाकाच लागून फाटीं फुडें कांयच पळयनासतना सगल्या थिरान आनी बळान जेजूची कोश्टी वाट आपूण जेजू सांगाता चलता. एक अस्तुरी कशी रोमकार आहले त्या ते सैनिकांनी हे अस्तुरीक काडून भायर मारूंक जाताली, पूण बी नासतना ह्या उजवाडाक लागून, ह्या उजवाडाक पळोवन आपली पावलां चलता. बाबा भयणीनो, एक भाग्यवंताचें जिवीत तुका आनी म्हाका आमचें जिवीत भाग्यवंत करूंक एक व्हडली देख. एक खंय फामाद बरयणार अशें भाग्यवंता विशीं बरयता, a saint is a sinner who never stops trying. एक भाग्यवंत मनीस पातकी मनीस जो आपलें जिवीत थिरायेर घालूंक केन्नाच गिव अप करिना. तुका आनी म्हाका भाग्यवंत मारिया मागदालेन एक व्हड देख. पातकान ती आसली, पातकान ती जियेताली, वायट जिवीत जियेताली, पूण जेन्ना जेजूची किरणां, उजवारीत पोरजोळीत किरणां तिच्या जिविताचेर पडटा तेन्ना तिच्या जिवितांतलो काळोख ना जाता. बाबा भयणीनो, तूं आनी हांव घोडेक वायट रस्त्यार चलता आसतली, काळोखांत आसा आसतली, हें घोडेक आमकांच खबर आहा आसतलें. म्हज्या जिवितान काळोख खंय आसा पळय तो. जेजू फाटीं रावना तुका आनी म्हाका उजवाड दिवं. जेजूचो उजवाड तुवें आनी हांवें म्हज्या जिवितांत घेवंक जाता. फकत आमच्या जिविताचें काळोखीट दार आसा पळय तें आमी उक्तें करूंक जाय. जेजूची किरणां, पोरसोळीत किरणां आमच्या काळोखीत कुडान उगडें भितर सरूंक आमचें दार उगडें करूंक जाय. बाबा भयणीनो, भाग्यवंत आगोस्तीन हूंय अशें म्हणटा, every saint has a past, every sinner has a future. दर एका भाग्यवंताक आपलें पातकी जिवीत आसा, पोरणें जिवीत आसा, काळोखी जिवीत आसा, आनी दर एका पातक्याक आपलें फुडलें जिवीत आसा. तुज्या आनी म्हाज्या हातींत आसा आमच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक. तूं आनी हांव आमच्या जिवितांत उजवाड जेजूचो घेवंक मारिया मागदालेना भाशेन आमचें जिवीत नवसरूंक आसाव काय आमी तयार? भेटोवन एक आमी गायन गावया सी दा भावा भयणी बापाक भेटोवंक पान 30 आनी 2 C 10 page 32. जेजू तुजें काळीज म्हाका आयच्या दिसा आख्खी जिणेंत देवा खोशी पुरीस लेगून मोगान वेंगोवन जिवीत सोडून जेजू तुजें काळीज म्हाका जेजू म्हाका सोंशें दिता सगळेंच म्हजें बाबाक ओंपता जेजू म्हाका खोशेन दिता सगळेंच म्हजें बाबाक ओंपता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें मिसां बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आमच्या आनी आनी पवित्र शुभेच्छा शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा भाग्यवंत मारिया मागदलेनाच्या उगडासाक हो पवित्र येवन आमी तुका भेटयता. जेजूक तिणें खालतेपणी भेटयली ती मोगाची सेवा तुका मानली, तशेंच आमचें येवन तुका मानू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काडली आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गारी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका जयसूं. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका उत्सर्गी तुका जयसूं. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देही पवित्र कर म्हण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशयेन कोश मरण सोसूंक वेचचे आदीं ताणें उठो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या ससांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातकच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. That's a good will go to Yah. Gesù vero, Gesù ci consola, Gesù nobile e dono, Gesù nobile e dono. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचेर वीस जालेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बाबा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकरा याज्ञीक कोंसिसांव सिल्वाची काकूत ताका तुवें संवसारांतलो आपोवन व्हेलोय. जसो बावतिज्मा वरवीं जेजू बाराबर तो मेलो, तशेंच ताचे बाराबर तो आतां पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आज आपलो वाडदीस समरमतल्यांची, बोकरून हॉस्पिटलांनी पिडेंत आसलेल्यांची, आपापल्या घरांनी रावन हे मिसा भेटींत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची आनी आमचे माई सांगाती, तिचो पोती बाग्यून जुजे, बाग्यून दोनृत, बाग्यून मारिया मागदलेना, आमचो आस्कारी बाग्यून मिंगेल आनी सूर काणी तुका मानुल्यान ते सगळे भोगतां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोत्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. जेजून दाखयलेली वाट चलूंक, जेजून शिकयलेलें सोत उचारून आनी जेजून दिल्लें जिवीत भोरतेन जेवून जेजूच्या मागण्यांतल्यान मागया. आमचे बापा सर्गाच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां चलून पळोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. संगीच्या सुखाक आनी आमच्या सवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकुली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटेन सांबाळ जो जियेतान राजभर चलयता सस्नेच्या सस्न. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. आमची काकूट कर, संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर, संवसाराचें पाप आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी दिवची. म्हजें मासू खोरें खाण जेजूक आमच्या काळजान शोधना गायन गावया. डी 30 पान 60 आनी 3, डी 30 पेज 63. म्हजें मासू खोरें खाण चाकून बोडे आकोडसाण काळजाक तुमच्या आमचे काळीज काळीज उतरता जेजू तुका उडयता तुजी वाट पळयत पळयत आसा तुका घेवन खोशी जाता. आमचे काळीज प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें दिल्ल्या सुर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुम्याच्या मोगान पेटय. भाग्यवंत मारिया मागदालेन जेजूच्या मोगांत शेवट पुऱ्यान थीर रावली, तशेंच आमी मोरो पुऱ्यान ताका मोगान विस्वाशी रावूंक आमकां कुरपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वीस पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमची सगळ्यांस. आनी सर पोतविदा देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन उजवाडान चलूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया सर्वेस्वराक आर्गां दियात. ई 10 पान 82, ई 10 पेज 82. सर्वेस्वराक आर्गां दियात, आपलो आत्मो आमकां दिता. सर्वेस्वराक आर्गां दियात, आपलो आत्मो आमकां दिता. एकाच पावळदार आमी चलच्या, आपल्या मोगाचे गोवाय जावच्या, आपणा सागेरी.